बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जल्मा दिसा बाबतीन आमची भाऊ बहिणी देवाक आजर दितात. प्रत्येक रितीन विल्मा सांगतीस की निगोळी थावन आयवी डिसोजा 4th बर्थडे मेव नोरोना. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक गणिता जॅक्सन डिसोजा बंटवळ. 65th बर्थडे जोसेफिन डिसोजा वालेन्सिया. 21st बर्थडे जोहान सेबॅस्टियन जोसेफ डिसिल्वा सावंतवाडी. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक गंदिता मरिया डिसिल्वा हांकां आमी जल्माचे शुभाशय पाठयता आनी जिवितां देवाची विंसणार आशिर्वादां तांचेर पडूं दी म्हूण मागता. काजराच्या वार्षिकोत्सव सोडाच काण देवाक गंदिता 58th वेडिंग एनिवर्सरी बॅप्टिस्ट अँड हेलेन नोरोना शंकरपुरा. जिवितांत लाभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पासत आमची भाऊ भयणी देवाक आजर दितात. सांपाद्रे पियोच्या मनाक देवाक दिता. फ्लोरीन पिंटो मँगलोर टावन. साविशेन डी पावल हाच्या मनाक देवाक दिता. जेकब क्लॉटिल्ड अल्मेडा मुल्की टावन. देवाक दिता. वसंत आणि मरिटा फर्नांडीस आणि कुटुंब बँगलोर टावन. 75th बर्थडे डेन्झिल डेसा हाच्या जल्मा दिसा बाबतीन देवाक दिता. डेन्झिल डेसा आणि इवलिन डेसा. देवाक दिता. फिलोमिना डायस अशोकनगर टावन. देवाक दिता. अँड्रिया डायस बॅरिन टावन. देवाक दिता. सेलेस्टीन सल्डाना शिरवान टावन. देवाक दिता. जॉन मोंतेरो बोंदेल टावन. देवाक दिता. स्टॅन इरेगो किरेन टावन. देवाक सांत आंतोनीच्या मनाक लाभलेल्या सर्व आशिर्वादां पासत देवाक दिता. स्टॅन इरेगो किरेन टावन. जिवितांत लाभलेल्या सर्व आशिर्वादां पासत देवाक दिता. प्रिमा ज्योती बेन्नीस. आपल्या संस्थेची 15 वर्सां बऱ्या रितीन चल्ल्याक आणि हर एक रितीन आपलें काम सोमियान आशिर्वादान बदलेल्याक देवाक दिता. विणा पिरेरा. हर एक रितीन जेजून आपल्या जिवितांत आपल्या कुटुंबांत प्रत्येक रितीन आपल्या दुवेच्या काजराचें कार्य बऱ्या रितीन जावंक जेजून मरये मायेन आदार दिल्ल्या पासत देवाक दिता. मिस्टर अँड मिसेस फ्रांसीस आनी अनिता अब्रेयो. देवाक दिता. ब्रायन सिक्वेरा केलराय. देवाक दिता. लविटा पिंटो. देवाक दिता. रिटा डिसोजा ओमसोर. देवाक दैवीक आकुलतीच्या मनाक देवाक दिता. रिटा आनी लॉरेन्स मोंतेरो वामंजूर. देवाक दिता. प्रशांती खारकळ टावन. बऱ्या भलायके पासत देवाक दिता. लॉरेन्स मॅनेजर्स बळकुंजे टावन. देवाक दिता. रोशन जेसिंता मेंडोन्सा मूड बेळ्ळे टावन. देवाक दिता. लविना रेगो आणि कुटुंब वेणूर टावन. देवाक दिता. तेरेजा लोबो मागुंडी टावन. सांगाताच आमच्या जिवितांत जायतीं बेसांवां देवान फावो केल्यान देवान ताच्या कृपेन आमची जिणी आशिर्वादाची केल्या ताकाय आमी आयच्या दिसा प्रत्येक रितीन अर्गां दिवया. जिवीत ह्या संवसारांत चमकत आसतना देवाचो आदार गरजेचो म्हणलें समजून आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार विशेश करून देवाचो आदार मागतात. कुटुंबांत समाधान मेळचे पासत रुही लोबो आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासत कॉलिन नजरेत दुबय टावन. हर एक रितीन सेफ डिलिव्हरी जावचे पासत देवाचो आदार मागता. शर्लिन रॉड्रिगस मँगलोर टावन. दवेची परीक्षा बऱ्या रितीन जावन बरे मार्क्स काडचे पासत विनेट उडपी टावन. वैयक्तीक इराद्या पासत इस्रायल विजा मेळचे पासत जया क्रास्ता. वैयक्तीक इराद्या पासत विजा मेळचे पासत विजय क्रास्ता. बऱ्या भलायके पासत एलिझाबेथ सिक्वेरा केलराय. आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासत प्रत्येक रितीन कीर्तन आशीर सिक्वेरा केलराय हाच्या बऱ्या भलायके पासत आनी शिकाप बऱ्या रितीन जावचे पासत एलिझाबेथ सिक्वेरा. आपलें घर पाटी मेळच्या पासत आनी बड्याक दिल्ल्यांनी बेगीनच तें सोडन आपणाचें घर पाटी मेळचे पासत डेव्हिड प्रमिळा बार्नेस. हर एक रितीन आपल्या जिवितांत बरी भलायकी आनी बोड मेळचे पासत डेव्हिड प्रमिळा बार्नेस. आपल्या भुरग्यां पासत प्रत्येक रितीन देवाचो आदार मागता. लिल्ली डिसोजा आजेकार. लिना डिसोजा हिच्या बऱ्या भलायके पासत रिटा आनी लॉरेन्स मोंतेरो बॅरिन टावन. वैयक्तीक इराद्या पासत प्रत्येक रितीन कॅटरॅक्ट सर्जरी बऱ्या रितीन जावंक देवाचो आदार मागता. रिटा मोंतेरो. आयिल्लें काम जावंक बैला गांवाक बऱ्या रितीन पावोवंक देवाचो आदार मागता. रिटा मोंतेरो वामंजूर टावन. आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासत देवाचो आदार मागता. रेजिना फेलिक्स सेरावो पिलार टावन.
अरविंद अविशा आणि अनिशा वेणूर हांच्या वैयक्तिक इराद्यापासून देवाचो आदार मागता लविना रेगो आणि कुटुंब प्रत्येक रीतीनं आपल्या वैयक्तिक इरादे सुमिया थंय समर्पून देवाचो आदार मागता जेविशा सानिया लोबो आरवा तावन आपल्या वैयक्तिक इराद्यापासून तो वेलांकणी माये मुखान देवाचो आदार मागता जेविशा सानिया लोबो आरवा तावन वैयक्तिक इराद्यापासून देवाचो आदार मागता सिटा कॅरलिन डिसोजा मागुंडी तावन वैयक्तिक इराद्यापासून देवाचो आदार मागता क्लेयोन आणि सियाना लोबो मागुंडी तावन ससनाचो विशय आमच्या भाऊ भयणीक मागता आसतना विशेष करून आज आमी उडास करता पुलगत्रींतल्या सर्वत्म्या पासून शांती नोरोन आणि कुटुंब मँगलोर तावन देवादीन जोकीम रेबेल्लो हाच्या आत्म्या पासून मेरी लोबो आणि कुटुंब देवादीन फेलिसियान रिचर्ड डिसोजाच्या आत्म्या पासून लिनेट डिसोजा देवादीन विलियम पीटर कार्डोजाच्या आत्म्या पासून मीरा रोड तावन मागतात देवादीन रिचर्ड डेसा कल्याणपुराच्या आत्म्या पासून वायलेट सर्डाना देवादीन मेरी कुटिना हिच्या आत्म्या पासून नॅन्सी रॉड्रिगस देवादीन अल्बर्ट डेसा हाच्या आत्म्या पासून जिसिंता डिसोजा आणि कुटुंब देवादीन बर्जोई जोसेफ केटिंजान कुवेटाच्या आत्म्या पासून इजाबेला देवादीन अँट वॅनेट जोसेफ केटिंजानाच्या आत्म्या पासून मागता इजाबेला कुवेट तावन पुलगत्रींतल्या आत्म्या पासून मागता आयरीन अल्वारिस बॉम्बे चकाला तावन देवादीन रोमनी क्रिस्तीन मोंतेरोच्या आत्म्या पासून मागता जॉन मोंतेरो मंजेश्वर तावन देवादीन रोनाल्ड जॉन वास हाच्या आत्म्या पासून मागता रोशेल विल्मा रिनोल घाटकोपर तावन देवादीन ब्लेस लॉरेन्स मोंतेरोच्या आत्म्या पासून मागता लविना फेर्नांडीस देवादीन नतालिया रोज हाच्या आत्म्या पासून मागता पाऊल रोज पुलगत्रींतल्या आत्म्या पासून मागता प्रेसिल्ला पीटर देवादीन लॉरेन्स अँटनी डिसोसा हाच्या जल्मा दिसाच्या उडासा बाबतीन ससनाचो विशय मागता आयरीन डिसोसा देवादीन पीटर नोरोना आणि फ्लोरा नोरोना हांच्या आत्म्या पासून मागता जुलिएट देवादीन थॉमस अल्मेडा हांच्या आत्म्या पासून मागता फ्लासिड सेफ्रेन डिसोसा मुल्की देवादीन स्टॅनिस्लावस आणि नॅन्सी डिसोजा हांच्या आत्म्या पासून मागता डोरिस कुटिनो काटे पडला कुटुंबांतल्या सर्वांतरलेल्या बावार्थ्यां पासून मागता एलिझाबेथ सिक्वेरा कॅलराय तावन देवादीन सिस्टर ओलिंडा पेरेरा BS हिच्या आत्म्या पासून मागता कार्मिन मोंतेरो देवादीन कॉलमन डिसोजाच्या आत्म्या पासून मागता ऑझवॉल्ड डिसोजा बेंदोर देवादीन जोसेफिन अँड आणि हेनरी डिसोजा हांच्या आत्म्या पासून मागता ऑझवॉल्ड डिसोजा देवादीन लुसी अँटनी लोबो हांच्या आत्म्या पासून मागता सायमन वलेरियन लोबो मुंबई पुलगत्रींतल्या आत्म्या पासून मागता रिटा आणि लॉरेन्स मोंतेरो वामनचूर देवादीन पाऊल आणि बेनेडिक्टा मोंतेरो हांच्या आत्म्या पासून मागता रिटा आणि लॉरेन्स मोंतेरो वामनचूर देवादीन नेल्सन रॉड्रिगस अंतरलेला पहिल्या वर्स सोडास कारण देवा सासनाचो विशय मागता मॅरिएट रॉड्रिगस उद्यावर तावन देवादीन तेरेसा रॉड्रिगस हाच्या आत्म्या पासून मागता क्रिस्तीन दाल्मेदा आणि कुटुंब BC रोड देवादीन तेरेसा रॉड्रिगस हाच्या आत्म्या पासून मागता विनिता दाल्मेदा आणि कुटुंब BC रोड तावन कुटुंबांतल्या सर्वंतरलेल्या बावार्थ्यां पासून मागता लिली अल्वारिस मुक्का तावन देवादीन जॉन आणि कॉसेस डिसोजा हांच्या आत्म्या पासून मागता हेनरी डिसोजा काटे पडला हांचे संगी आमची वैयक्तीक इरादे ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाक आमी समर्पिया उबे रावून प्रवेश गीत आमी गावया वायला तुझेशी बापा मोजा काळीज उघडा पुंगतुका बरवसून तुझेशी आयला बापा आशीर्वादी माका बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे असो तुमचे सभे असो. मगाळ भाव भयणीनो प्राजीत काळाच्या पहिल्या इथरा आमी असो इतराची देवस्तुती आमी नियाळता थळण्याचो आयतार म्हणणी आमी आपयता जेजूक थळण्यो आयल्यो आनी त्या थळण्याचेर तो जैत तेवून जालो. ह्या पयल्या इतराचे वचपा आमकां सांगतात आमी हर एकल्यानी हर एका थळण्याचेर जैत व्हरूंक जेजून आमकां वाट दाखयल्या.
कसे आम्ही ताळण्याचेर जैत वरयेत आणि देवाच्या मोगांत आमी जिवेत म्हणलें आनी सडीत कुरपा आमी कशें जोडयेत म्हणलें जेजू आज आमकां शिकयता. देखून जायते फावटी आमी आमच्या अस्कतकायेक लागून पथकाक लागून सुकोवन पडल्या खातीर पथकाच्या ताळणीक सांपडोन पथक आदारल्या खातीर देवा लागचें भुगसणें मागून सांगता आमी म्हणया हांव पथकी पदवेदार देवाक आनी तुमकां भवां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो पव्वड अपराध. ह्या पासत बगे वंशजान सांकवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भवां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पददार देव आमची काकुळत करून आमची पथकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकुळत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकुळत कर. सोमिया काकुळत कर, सोमिया काकुळत कर. प्रार्थुया. सर पददारा देवा वर्सान वरस तोंडवण करून प्राजीत काळ आमी भक्तीन संभ्रमथाव. तिजे वरवीं जेजूच्या मरणाने पुनर्जीवनपणाचो गुट आमी चड आनी चड संभ्रमूंक आनी बऱ्या जिणयेन ताचो फळ काडूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करदेव तुजे सभें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी रजवाट चलयता ससनाच्या ससना. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या पुडांनी जिवाचो स्वास फुंकलो आनी मनीस एक जिवो प्राणी जालो. सर्वेस्पर देवान उदेंतीक असलेल्या येदेनान एक बाग केली आनी आपणे रसिल्ल्या मनशाक तांत दवरलो. सर्वेस्परा देवान ते बागेंत सर जिन्साचे रूख वाडोवंक सोडले. पळोवंक ते सोबीत असले आनी तांची फळां रुचीक आसलीं. बागेच्या मदेकात जिविताचो रूख आसलो आनी बऱ्या वायटाची समजण्याचो रूखय आसलो. सर्वेस्परा देवान रसिल्ल्या सर मनजाती पैकी सोरोप भोव हुशार. ताणें स्त्रियेक विचारलें, बागेंतल्या खंयच्याय रुखाचे फळ तुमी खावंक नजो म्हूण देवान तुमकां खरें सांगलां? स्त्रियेन सोरपाक जाप दिली, बागेच्या रुखाची फळां आमी खावयेत, पूण बागेच्या मदेकात आसा त्या रुखाच्या फळां विशीं देवान आमकां सांगलां ती तुमी खावंक नजो, मात्र न्ही ती आपणूंक लेगून नजो, तशें केल्यार तुमी मरतल्यात. तेन्ना सरपान स्त्रियेक म्हणलें, ना, तुमी मरची नात. देव हें जाणा, जेन्ना तुमी तें खातात तेन्ना तुमचे दोळे उक्ते जातले, देवा सारकी तुमी जातल्यात आनी बरें आनी वायट तुमी समजतल्यात. स्त्रियेक त्या रुखाची फळां खावंक रुचीक म्हूण दिसली आनी तो रूख पळोवंक सोबीत आनी जणवाय जोडूंक घेवचे खातीर आशेवंक योग्य जाल्लो म्हूण बगलें. देखून ताचे एक फळ तिणें काडलें आनी केलें. उपरांत आपल्या पतीकी तिणें दिलें आनी ताणें तें केलें. तेन्ना तांचे दोगांयचे दोळे उक्ते जाले आनी आपूण विणगी आसात म्हूण तांकां समजलें. देखून तांणी अंजुराच्या रुखाची पानां गुंतून ती आपल्या पेंगटाक बांदली. देवाचे उतार हे. देवाचे बड उपकार. आमी पातकी सोम्या
तुझी काकूळक मागता आम्ही पातकी सम्या तुझी काकूत मागता काकुळदारा देवा मुझी काकुळत कर भोकणवळ्या देवा मुझे गुन्यांव पुसून काढ तू म्हाका म्हज्या अपराधाच्या कतांतलो नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो आम्ही पातकी सम्या तुझी काकूत मागता म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेता म्हजें पाताक सदांच म्हजे मुखार दवरता तुजेर वय तुजेरच हांव चुकलां आनी तुजे मुखार वायट जावन आसलेलें हांवें केलां आम्ही पातकी सम्या तुझी काकूत मागता एक नितळ काळीज म्हाका रचून दी देवा आनी नव्यान एक दट मन म्हजे थंय आसा कर तुज्या दोळ्या मुखा वयलो म्हाका पयस उडय नाका तुजो पवित्र आत्मो म्हजे थावन काण बरी नाका आम्ही पातकी सम्या तुझी काकूत मागता आम्ही पातकी सम्या तुझी काकूत मागता सांत पावलून रोमाकारांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप भावां भयणीनो पळया तर एक मनशा वरवीं संवसारांत पाताक भितर सरलें आनी त्या पातका बराबर मोरनी आयलें अशें सर मनशांनी पाताक आदारलें जाल्ल्यान मोर्न सगळ्या मनशा कुळाचेर विस्तारलें नियमशास्त्रांतले वरवीं कायद्या विरोध पाताक जालें म्हूण अपराध लेखूंक जायनातलें आदांच्या काळांतावन मोइजेच्या काळा पर्यान मोर्नान आपली राजवटकी चलयली आदां परी देवाचे स्पश्ट फर्मान मोडन पाताक आदरिनातल्यांचेर सयत मोर्नान आपलो अधिकार चलयलो पूण हो आदां उपरांत येवचो आसलेल्याचो एक रूपकार मनयत पूण देवाच्या धर्मार्थ देण्या आनी आदांच्या पातका मदें कसलीच सर ना एक मनशाच्या पातका वरवीं सुमेस्त मेलें वय हाच्या परिणामा प्रास देवाची कृपे देणी आनी त्या बराबर एक मनशाचे म्हणजे जेजू क्रिस्ताचे कृपे उद्देशी मनशाक मेळलेली देणी आनीकी चड वर्ती म्हणयत तशेंच देवाच्या धर्मार्थ देणे त्या एक मनशाच्या पातकाच्या परिणामाक सरी करूंक जायना एक पातका उपरांत जडत्योचो परिणाम जावन अपराधी म्हणलें फैसल जालें पूण साबार पातका उपरांत फुंक्याक दिल्लें कुरपें देणें निरापराधी म्हणलें फैसल काडूंक पावलें एक मनशा वरवीं ताच्या पातकाक लागून मोर्नान आपली राजवटकी चलयली तें खरें जाल्यार एक मनशा जेजू क्रिस्तान केल्ल्याचो परिणाम आनीकी कितलो व्हरतो देवातावन दाराळ कृपा आनी नितीवणपणाची धर्मार्थ देणे जोडलेली त्याच क्रिस्ता मारिफात जिवी जोडलेली आनी राजवटकी चलयतली तर जशे एक मनशाच्या पातका वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक कॅस्तीचे फर्मान फावो जालें तशे आनीक मनशाच्या नितीचे करणे वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक सुडका आनी जिवीत लाभता जशे एक मनशाच्या अविधीपणा वरवीं सर्व मनीस पातकी जावंक पावले तशे एक मनशाच्या विधेयपणा वरवीं सर्व मनीस नितीवंत जावंक पावतले देवाचे उतार देवाचे वळखकार वंदन तुका क्रिस्ता
मैमे बरीत राया हुंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना पगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता ह्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता वंदन तुका क्रिस्ता मैमे बरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता मैमे बरीत राया सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो. तुमचे सवय असो. मातेवाप्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्या. ताचे उपरांत देऊन सरान ताळचे खातीर पवित्र आत्मो जेजूक अरण्याक व्हरून गेलो. थंय 40 दीस आनी 40 राती उपास केल्या उपरांत तो भुकेलो. तेदवा ताळतलो ताचे सरशी येवन म्हणालो, जर तूं देवाचो पूत तर हे फातर उंडे जावं म्हणून फरमाय. पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र जियेना बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरच्या हर एका उतरान जियेता. उपरांत देवसार ताका पवित्र शहराक व्हरून गेलो. थंय देवाळाच्या शिखराचेर ताका उबो कर म्हणालो. तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला उडी मार, कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, देव आपल्या दुतांक तुजे विशान ताकीद दितलो आनी तुजो पांय पात्राक आदळनाशे आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळन धरतले. जेजून ताका जाप दिली, हेय बरोवन आसा, सर्वेस्परा तुज्या देवाची परीक्षा करिनाका. उपरांत देवसार जेजूक एक भोव उबार पर्वतार व्हरून गेलो आनी संवसाराची सर्व राज्यां तांच्या वैभवा समेत दाखोवन म्हणालो, म्हज्या पांयांक पडोवन म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हांव हें सगळें तुका दितलो. तेदवा जेजून म्हळें, चल हांगासो सैताना, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. तितल्यार देवसार ताका सोडून गेलो आनी तो वेतच देवदूत येवन ताची सेवा करूंक लागले. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. हाचें पयलें वचप आमी आयकलें जाल्यार थंयसर कोणा विशयान आयकोंक मेळ्ळें आमकां? आदाम आनी एवेक. आनी कोण नाडलें? सर्पाच्या रुपार सैतानान येवन कोणाक? एवेक. पयलें एवेक नाडलें. पयली ताळणी खंयची आयली जेजूक? भूक लागली ताका. खंयची ताळणी आयली? उंड्याचे. उंड्याचे देवसारा कळीत आसा थंयसर उंड्याचे असर जो करता, उंड्या रुपार तो आजार जाता आनी आज आमकां मिसाचें बलिदान आसा आनी आज आमी हर एकलोय जेजूक उंड्या रुपी आराधन करता, सेवता आनी ताचें तें एक जाता. पुरा कळीत आसलें देखून तो तें प्लॅन योजन देवाचें तें मोडूंक, तें देवा विरोध वचोंक ताका तो तळणी हाडता आनी तो म्हणटा, तूं जे खातीर कर. जेजू आयिल्लो कोणा खातीर? ताचे खातीर न्हय. कोणा खातीर आयिल्लो? आमचे खातीर. देखून आज तो ताच्या बुकेक तो थंयसर फातर आसले उंडे केले जाल्यार ताचे खातीर ताणें केले जाल्यार देवाचें येवचें आसलें तें मोडता आनी देवसराच्या येवजनाक तो बली जाता. देखून थंयसर तो बरी जाप दिता. तो म्हणटा, मनीस उंड्यान मात्र जियेना, देवाच्या उतरान तो जियेता. कितलें बरें उतर सांगलें पळया. तो सोलवलो, देवसार सोलवलो. देवाचें उतर हांवें मस्त फावटी पळयलां. वायट थोड्यांच्या घरांनी शेजारा अशें आसता आसतना देवाचें उतर वाचूं सांगचें. देवाचें उतर व्हडल्यान वाच. आनी व्हडल्यान देवाचें उतर वाचतना वायट सकत रावना.
कसे हांगासर देवसर चलोलोगी थंयसरी देवसार चलवता. दुसरी साळणी खंयची जेजूक आयिल्ली उबार शाराक वचून सकला उडी मार म्हणून. पळय हांगासर देवसार कितें वापरता पळय देवाचें उतर वापरता न्ही. तो म्हणटा कितें कितें म्हणटा नाही ते जेजून जावचे पूण थंय देवसार घाले म्हणटा देवदूत तुका धरतात पडटाना आनी तूं व्हडलो मनीस जाताय. ताका देवसाराक कुर्सार मरचें उबार आपूण उलयलें पळय उबार पर्वतार थंयसर जेजू कुर्सार मरता म्हूण ताका कळीत आसलें. देखून तो म्हणटा तूं कुर्सार मारनाका हांगातान उडी मार अजाप जाता सक्कडी तुका व्हडलो मनीस करतात आनी थंयसर तुजो पवार अधिकार तूं तो ताचे हर एक थाळणी पळया तूं देवाचो पूत जाल्यार जेजूकी आयिल्ली तुजो पावार दाखय. जेजूचो पावार थंय न्ही. जेजूचें येवजन बापाचें खुशी करचें येवजन देखून ताका कळीत आसलें कालवारी दोंगरार आपलो जीव कुरीस व्होवून त्या कुर्सार आपलो प्राण सोडून आनी थंयसर हर एका भावा भयणीक सोडका हाडचें ताचें येवजन ताका क्लियर आसलें. घुसपट नासलो कन्फ्युजन नासलें. देखून थंयसर तो कितें करता तो देवाची परीक्षा करिनाका. देवाची परीक्षा करूंक ना आमकां. देखून देवाचें उतर आमकां सांगता जाकोबाच्या पत्रांत अध्याय 4:7 आमकां सांगता देवाक तुमी कालजाया देवसाराक आड रावा तो तुमचे तावन पोळण धांवतलो. केदाळा तूं देवाक आराधन करताय देवाक वळखताय देवाचे उतरान तूं जियेताय तवळ देवसार पोळण धांवतलो थंय रावंकूच रावना. देखून आमकां ताळण्यो येतात. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 10:13 आमकां सांगता मनशाक जैत व्हरूंक जायना तसली थाळणी सर्वेस्पर देव येवंक सोडिना. आमकां तितलें मात्र न्ही ताचेर झुजोवंक तो प्रेरण दिता आनी आमकां उपाय दिता घटाय दिता. देवाचें उतर म्हणटा आमी आमकां थाळण्यो येतना देव आमकां सोसूंक जायनातलो थाळण्यो येना पूण आमी जर तर देवाच्या कृपेन बरोवन पवित्रत्म्यान बरोवन त्या थाळण्याचेर जैत व्हरता तवळ बरेपण जाता. मग भाव भयणीनो देवाचें उतर आमकां सांगता जेजू गेत्सेमनी मळ्यान मागणें करतना थंयसर सिसांक सांगलें पेद्रोक सांगलें आनी ते ताचे लक्षिल्यान मोग करतले सीज आसले तांकां न्हिदोन आसले आनी ह्या वेळार जेजू तांकां म्हणटा जागे रावा तुमी मातेवाचो वांजेल अध्याय 26:11 जागे रावा तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागणें करा आत्मो तयार आसा तें खरें पूण कूड आमची अस्कत. देखून आमची कूड अस्कत देखून आमी थाळणेक सांपडटा पूण थाळणी आमकां येतना आमकां कळीत आसा जे मस्तवडी कळना. जेजून आपल्या कश्टा मरणा विशयांत आपल्याची सांगतना पेद्रोन कितें म्हळें तूं कागडचें नाका तशें. कश्ट मरण कुरीस आनी कुर्सार उमकलोवचें आनी तांणी नेगार करचें पुरो सांगतना पेद्रो कितें म्हणटा तूं कागडचें नाका. तवळ जेजू एक उतर सांगता पेद्रो म्हजे सरसिलो पयसर सैताना म्हळें पेद्रू म्हणून ना. जेजू कळ्ळें पेद्रू मोरी पात कोणाक नडता सैतान जेजूक. ताणें कश्ट मरणा विशयान सांगतना पळया आमकां थाळण्यो हांवें म्हळें आतां थाळण्यो कोणा मोरी पाती आमकां येवीत. एक फावटी एका कुटुंबांत एका भयणीन सांगलें म्हाका उडास आसा तिले मागण्या दिले आसा चड तिका बरें कर मागणें करचें इगर्जेक आराधना मिसाक वेचें पुरो बरें जीवन पूण उरले सकड जण आहा पळय तिका म्हणटाले ओ बागेवंत आयली नडचें पळया
देऊसार कसे वापरता ती एकली मात्र तांच्या कुटुंबांतले चड मागण्या करताली प्राजीत आनी कालें प्रकार नाल्ले मागण्याच्या पंगडा आनी थंय संघ संस्थांनी वावर पुरा करताली पूण कशें नाडतात कुटुंबाचे भाव भयणी सांगता कशें पेद्रू जेजूक सांगता पळय सैतान पेद्रू मरिपा जेजू नाडता तशेंच कुटुंबाचे भावणी पुरा भगवंत आयली सांत आयली सांतीण आयली ती म्हणटा मस्तपटी बेजार जाता पूण देवाक भेटोन दिता मागणें करतना आतां शर्मावा आतां हें आसा आतां हिचे लंब मागणें आसा आनी कितें पुरा कोडी काडचें कुटुंबाच्या सांग्यांनी भाव भयणींनी भुरग्यांनी आनी पुरा सांगचें कितें जाता देऊसार ही मागण्यांतलें चड आसा म्हणून कशें नाडता पळय आपल्याच कुटुंबाच्या सांद्या मरिपा देऊसार तांकां वापरून तिका तिचें चिंतप मागण्याचें चिंतप सकला घालूंक पळयता देखून जेजूक नाडले बरें जेजू थंय फातक नातले आमचे थंय आमी फातकाचे आमी हर एक आमच्यो ओडण्यो आमकां फातकाच्यो थळण्यो हाडटात आमकां फातकाच्यो थळण्योच्यो ओडण्यो आमकां हाडच्यो आमच्या भितर तावन देखून तुमी संता कुर्साची कूर काडटना म्हणटा न्ही संता कुर्साचे कुरवेन आमी आतां म्हणटा निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले म्हणून हांगा काळजागडे काडटात कित्याक हांगा दुस्मान आय भितर पळय आमच्यो वायट वटण्यो वायट चिंतप येवचें पुरा जेजू म्हणटा तुका तुवें कितें सेवताय पळय तें तुका मेळ्ळें करिना खंयचें पळय तुज्या काळजांत तावन भायर येता जिबेन तें तुका सगळें मेळयता मेळ्ळें करता घाण करता चिखलांत बडयता देखून मगाळ भाव भयणीनो आमकां हर एकल्याक आमी आमच्यो ओडण्यो आसात रे त्यो आमकां ताचेर सत्रायेचो दोळो दवरिना जाल्यार हांवें म्हणल्या बरी आतां ह्या स्त्रियेक ताच्या कुटुंबांतच मागण्यांत अडकळ आनी कितें करता तशेंच आमकांय हर एक फावटी थळण्यो आमकां बाधा करता देखून आमी थळण्यो येताना पळय आमकां कळचें कळल्यार पास कळना जाल्यार गळपास शिरकोन पडता सुलावेर देखून आमकां कळाचें ही थाळणी देखून आमी पवित्रत्म्यान बरोवन जेजू पवित्रत्म्यान बरोवन पवित्रत्मेच्या त्या सक्तेन 40 दीस उपास कर मागणें कर तो थंय येता आसतना पळया देवसार कितलो हुशार गे म्हळ्यार आतां हाका भूक लागल्या देखून आतां हाका हांव नाडल्यार हो शिरकता देखून तिणी ताच्या तळणेंत चलवलो देवसार पूण ताणें सोडूना पळया पेद्रू मुखांतर आनी थंयसर कुर्चर उमकोळतना सयत थंयसर ताका थळणी हाडता त्या जोरा मरिपात तूं देवाचो पूत वय जाल्यार तूं बाचाव जा आनी आमकांय बाचाव कर अरे तो आयलो बाचाव करूंक कुर्साच्या मरणा मरिपात सकला देंवोन न्ही कुर्सार तावन अजाप कर सकला देंवोन न्ही बापाचें योजन संपूर्ण करच्या मरिपात देखून आमकां कुर्साचें योजन पळयत आसतना आमकां सोलवणी दिसता जावंक पुरो पूण सोलवणी न्ही जैत कुर्सार तावन जेजून जैत जोडला देखून कुर्सी बिक्स घाला खंयसर वायट खंयचेंच रावना देवसार रावंकच रावना आज आमच्या घरांनी मस्त पोटी कुरी सत्तना कुर्सी बीक सत्तना काल खंय एक फोटो काल आसा आनी आमचे हे सोके सत्त व्हडली आहा थंय आलतार काय आमकां कळना मग भाव भयणीनो कुर्सी बिक्स बेजार करून तुवें घरा भितर दवरली जाल्यार पवित्र पुस्तक तुज्या घरा भितर आसा जाल्यार कसलेंच वायट येना कसलेंच वायट तुका बाधा करूंक शकना कित्याक देवाची सकत थंयसर आसा पवित्रत्म आसा आनी पवित्रत्म्या शक्तीन तूं आसाय कृपेन तूं आसाय देखून जायतें बरें पण करूंक शकताय वायट येताना तुका कळीत जाता देखून आमी मागचे हर एक दीस आमकां थाळण्यो येताना देखून आमी मिसाच्या बलिदाना वेळार आमचे बापा मागणें म्हणटाना आमी म्हणटा थाळणेंत आमकां व्हरी नाका आमी मागता थाळणेंत आमकां व्हरी नाका थाळणेंत सांपडोवंक सोडिनाका आमकां कळीत कर आमचे बापा मागणें आमी म्हणटाना म्हणटा हांव थाळणेंत पडोवंक आमकां दिनाका थाळणेंत रावोवंक आमकां दिनाका थाळणें येता आसतना आमकां कळीत कर आमी इल्ले सत्राय सांबाळूंक चतूर जावंक देखून ह्या फ्राजीत काळार मस्त थाळण्यो येतात तुमी फ्राजीत करतना कुरुपा मेळटना
कुरपा येत असताना थळण्यो येतात पूण थळण्यो येता आसतना थळणेचेर आमी जैत व्हरून कशें जैत व्हरचें म्हणलें आमकां जेजू आपल्या जिवितांत जैत व्हरून तो शिकयता देखून आमकां थळणे येताना बऱ्यो येतात बरें पूण थळणेक पडल्या उपरांत कळचें वायटाक सांपडल्या उपरांत कळचें पयलें कळना बरें दिसता देखून मूय आपळे मूय मोवांत पडल्या भायर येवंक कळना तिका इल्लें सांगता सांगतना गोड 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 जाता बरें म्हणून मुखार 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 येता मागीर त्या मोवांतले भायर येवंक जायना तिका तें मोवा भितर शिरकता आमी थळणे येताना आमकां बरें जाता पूण उपरांत बेजाराय जाता एक फटी मारल्यार पळयात एक फटी मारल्यार थळणी येता फटी मार म्हणून फटी मारतात फटी मारल्या उपरांत त्या थळणेक सांपडल्या उपरांत उतराच्या थळणेक सांपडल्या उपरांत कितें जाता फटी मारली मागीर बे आतां शिरकून पडटा कोणना स्वत कळटा कोणना बे आनी ती फटी सांबाळच्या खातीर आनी एक फटी मारताय म्हळ्यार थळणी अशी की एका वरन थळणी येता आनी तूं उपरांत तुका बेजार जाता फटी मारले म्हणून देखून मुगाळे भावा भयणीनो आमी थळण्यो आमकां येता आसतना आमी सडीत सत्राई सांबाळूंक जाय सत्राई सांबाळिना जाल्यार कितें जाता सत्राई सांबाळिना जाल्यार आमचेंच नास आमी करता पळया थंयसर जेजू की नाडलें पूण जेजू कर म्हळें ताणें करूं ना देवसारा करूं जायना देवसार आमकां ताळयेत ओडणी ताळणी पुराडी येत पूण करीजे आमींत ताका करूं जायना देखून आमी सत्राय करीचे आमकां ताळण्यो येताना आमी इल्ले मागण्यांत आसल्यार इल्लें पवित्र म्हणजे सक्तेन आमी आसल्यार इल्लें आमी बरेंपण करनासल्यार आमकां फुडलें कळटा हे म्हाका सांपडावन घालूंक ही ताळणी म्हाका येता देखून कितें करता आमी इल्ले पयस रावता सत्राय सांबाळता देखून मिसाक येता आसतना मागणें करतना म्हाका जायते भाव भयणी म्हणटाले मिसाक आराधनाक या रेतेरेक या हांगासर डिवायन केंद्राक येता म्हणटा आसतना कितें जाता की म्हळ्यार पुरा सांगून जाला हांव फाल्यां वचूंक मागण्या वचूंक हाका वचूंक रेतेरे वचूंक म्हणून पुरा डिसायड कर पुरा वस्तूर गिस्तूर पुरा रेडी कर पुरा भायसरून येतना खोणगी एकलो येता व्हडलें काम त्या दीस ते दर्यांत मोळ्यांत आसलें तें काम गरजेचें म्हणून ताळणी येता आज नाका परवां अशी येता म्हणून मस्त बोटी थाळण्यो कशें की म्हळ्यार आमच्या मतीक एक उतर येता जोडणी पोर सोनवार मिसा गेलाय न्ही आयतारा वचचें म्हणना वर्साचें मीस आसलें सोनवारा सकाळीं देखून एक कशें म्हळ्यार आमच्यो थाळण्यो कशें की म्हळ्यार आमी कशें एडजस्टमेंट करचें म्हळ्यार प्लंबराचे दखलो दिवन आमकां सांगेत प्लंबर आसात पळय आतांचे प्लंबर थोडे बरा तांणी आंगडी पुरो पयस आसता तें कपलिंग तें जॉयंट करचें पायप जॉयंट करचें जाल्यार ताका कपलिंग जायचें तें जॉयंट करूंक आंगड पयस आसल्यार तांणी खालें करचें म्हळ्यार तांणी इल्लें सुडयती घालें उजो धरून तें उलपावन तें इल्लें मोव करचें आनी ताका चेपचें एडजस्टमेंट पायप एडजस्टमेंट जालो एका घडयेक रावलो मागीर उसळटा तो तें बरें न्ही न्ही देखून आमी मस्तपोटी आमींत हें करचें देव सर आमकां घालता ताळणी तूं काल मागणें गेलाय पोर मागण्या गेलाय पोर थंय गेलाय हांगा गेलाय रेतेरे गेलाय आज आयतार वचचें म्हणून ना तूं घरा राव तुजें काम कर पपळां काडूंक आनी मुस्तनांनी म्हणल्यार पपळां आनी काडूंक एकलो भाऊ म्हणटालो ताणें आयतारा काम करचें ताका ताळणी आयतारा मनीस हप्त्या मध्ये मेळना आयतारा रजा न्ही ताका मेळटा तो मनीस देखून ताणें म्हणचें आयतारा पपळां काडूंक आनी भात लुवंक आनी पुरा तो म्हणटा ताणें ताचें बेळें पुरा इकतना आपलें ताका पयशे ते खंय पावतात म्हूण कळना एक ताणें जाल्लें ताच्या जिवितांत जाल्लो धाकलो तो सांगता ताणें भात लुवचें पुरा आयतारा आलें म्हळ्यार हेर दिसांनी फुल्ल बुकींग आसता आयतारा रजा न्ही थोडे फावटी ते मेळटात लुवतेले मिशीन घे आनी केलें पुरो मेळटा देखून तो म्हणटा ताका 35 क्विंटाल भात जातालें तांतूं ताका 10 क्विंटाल पट्टू भात पोल म्हणटा आमी पट्टू भात 10 क्विंटाल रास व्हडली गाद्यान आयतारा लुवल्ल्यान मागीर ताका सांगलें बरें कारण आयतारो जो दीस आहा पळय तो देवाचो
100 दीस तुका वावर करूंक दिल्यात, एक दीस तुका ह्या थाळणी कित्या सांपडटाय तूं देवा कडेन माग बरें कर नें कर म्हणून. आनी केदाळा ताणें आयतारा बंद केलें वावराड्यांक आपोवन काम करचें. आनी 1 क्विंटल फोट्टो भात फोल आमी म्हणटा तें भात न्हय, 1 क्विंटल 10 तावन एकाक आयली. ताणें देवाचो दीस देवाक भेटून दिलो आनी देवाक ताणें ती थाळणेचेर तो जैत व्हरून गेलो आनी फळया फळ दितलो आपुरब्याचो फळ. आनी एकलो म्हाका कळीत आंगडीकार, ताका व्हडली शॉप वस्तुराची आंगवड आसली. आनी वो कितें करतलो की म्हळ्यार तो रजाक आयतारा रजा ना, आंगड उक्ती, सगळ्यांची आंगडी बंद, हाची आंगड वस्तुराची ओपन. म्हयन्यांत 1 दीस 2 दीस 1 दीस 2 दीस 3 दीस 4 दीस आस्पत्रेन असो न्हिदता उत्त मनीस. ताणें देवाक दिवचें दिनासतना रावण वेळ आनी तें मागणें आनी मिसाचें बलिदान दिनासतना वेपार वहिवाट केलो. आनी कितें जालें पळया, हप्त्या हर एका म्हयन्यांत ताका मागीर सांगलें, अळे तूं लेख घाल, हप्त्यांत म्हयन्यांत 4 आयतार आसचे, 3 4 ह्या तुज्या फाटी 5 आसात, देखून 4 आयतारांनी ह्या 3 आयतारांनी तुवें आस्पत्रेन न्हिदाचें. आनी केदाळा ताणें आयतारा भीक घालूंक सुरू केलें, आस्पत्रेक वचोंक ना. देव देवाक दिवचें पळया, त्या थाळणेंतून आमी भायर येचें. ताका आयली थाळणी म्हळ्यार आयताराचो कड रजा, ताच्या कडेन विचारल्या म्हणचें आसलें, आतां म्हणना तेन्ना लागून म्हणचें आसलें काय आयतारा सगळ्यांक रजा, देखून म्हज्या आंगडी बरो येवंक जाता, वस्तूर आनी व्हरूंक जाता म्हणून ताचें तुयें चिंतप, हें चिंतप ताचें न्हय. देव सर ताका प्रॉम्प्ट करता, ताका सांगता अशें सांग अशें सांग. देखून जायते फावटी पळय आमचें तें पेद्रून जेजूक सांगल्या बरी पळय, आमकांय मस्त फावटी आमचें न्ही तें कोणाचें देवसाराचें शिकोवन दिल्लें आमी सांगचें. देखून आमी तें देगेक दवरून जेजू म्हणटा तुजें उतर येस आनी नो, 2 मात्र, वय आनी न्हय. ताच्या उपरांत येवचें पुरा देवसारांत हांव. देखून जेजूच सांगता तुजें उतर जाय जय वय आनी न्हय, दोनूच. ताचे सडीत कितें येता पळय तें तुजें न्हय, तें कोणाचें देवसाराचें. देखून आमी मागया ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी थाळणेक सांपडनाचें. ह्या करेजमाच्या काळार जायत्यो थाळण्यो आमकां येतात. मागणें करचें नाका, मिसाक वचचें नाका, प्राजीत करचें नाका, आजिल्लें आनी असल्यो जायत्यो थाळण्यो येता आसतना ताचेर जैत व्हरूंक आमी मोगान जियोचें नाका. राग मुंदरसून व्हरूंक कांय जायना. आमचेच आमकां मोतीर चिंतना येता आसतना आमी मागया. एक घडी उबे रावया, आमी सर्व एक घडी उबे रावन आमी मागया. आमी आत्तां आयकल्या शिकोवणेचेर आमी मागया. सोम्या तूं थाळणेचेर जैत तुवें वेलें, आमकांय जैत व्हरूंक शिकय. तुवें देवसारान तुका नाडटना थाळतना पेद्रू मुखांतर जावंक पुरो ह्या हेर संगती मुखांतर ह्या त्या कुर्सार उमकळोन आसल्या त्या सोरान नाडटना सयत देवसारा सोरा मुखांतर नाडटना सयत तुका कळ्ळें हें देवसाराचें कृत्य म्हणून आमकांय कळोवंक. आमच्या मतीक उजवाड दी, पवित्रत्मेची सकत आमकां दी, कृपा आमकां दी, बोळ आमकां दी, घटाय आमकां दी. हर एकल्यानी आमी तुज्या मोगांत तुज्या पवित्रत्मेच्या कृपेन जियोंक तुजी सकत तूं आमकां दी. तुजें उतर आमकां नितळ करून दी, पवित्र करून दी, कृपेन भरून दी म्हणून आमी मागया. आमेन. आमचो भावार्थ आमी उसारन सांगया. एकाच सतमंता सर्वदार बाप तो सर्गा आनी पृथ्वीचो दिसत्या ना दिसत्या सर वस्तूंचो रचणार आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सतमंता सो एकलोच पुतो सर्व काळा पापातावन जल्माला, देवाथावन देव, उजवाडाथावन उजवाड, खऱ्या देवाथावन उपजल्लो खरो देव, तो देवाथावन जल्माला, ताका रचूना बापाच्या सैंबासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात. आमा मनशां पासोत आनी आमचे सडवणे पासोत सरकार्थान तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पासोत पोंस पिलाता खाल ताका कुर्सार मारलो, ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका निखे पेलो
आणि पवित्र पुस्तकाप्रमाणे तिसऱ्या दिवसा तो पुनर्जीवन झालो, स्वर्गार चढलो आणि बापाच्या उजव्या बसला. जिव्यांची आणि मेल्यांची मनसबी करून वैभवान तो परताने येतलो. आणि त्याच्या जोडके शेवटात सोना आणि पवित्रात्म्या सत्मंता सुमी आणि जीवदाता तो बापा आणि पुता निप झाला. बापा आणि पुता बराबर सकाळी समसर्को नमस्कार आणि महिमा पावो. प्रभादेवर वितवलेलो एकच पवित्र कथोलिक आणि धर्मतावर स्थापलेले देवसभेक सत्मानता. पत्कांच्या पुक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण म्हणता आणि मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आणि ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. मगाळ भावा भयणीनो, बाबरतान मागले देव आमकां दिता. सर आमची मागणी ते सवा आशा गरजो या वेळार ताच्या पांयतळा समर्पिया. मोगळा बापा, पवित्र सभेच्या सर मुखेल्यांनी तुझ्या पुता जेजू मारिफात उगडप जाल्लो मोग आनी बोगसाणे तांचे जिणयेंत भोगून तोच मोग आनी बोगसाणे हेरांक दिवंक जाय आसची कृपा तांकां फावो कर म्हूण मागता. जावा बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी मोगान लोकांची सेवा कर तांकां आदार अशें जायशें तुझ्या उजबडान तांकां बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर आमच्या वडिलांनी तुझ्या पुताच्या मेटांनी चलोवंक तांच्या त्यागाचे आनी मोगाचे जिणये मुखांत्र तांच्या भुरग्यांक सरके वाटेन चलोवंक कुमोग करिशें तांकां कुरपेन बर म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर पिडेस्तांक तांची पिडा सोसून व्हरूंक कृपा दी. उदार मनान तांची सेवा करच्या कुटुंबाच्या संद्यांक, धाकटेरांक, नर्सांक आनी हेरांक तुज्या आशिर्वादाने बर आनी तांचे सेवेक प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवा जाणांनी तांकां पवित्र स्नानांत मेळिल्लें भावार्थाचें देणें तांच्या करण्यांनी उर्जीत करून पिरगजेंत आनी समाजेंत समाधानाची हातेर जावंक पवित्रात्म्याच्या शक्तीन तांकां भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. येवकारिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जाल्ल्या आमी सर्वांनी देवाच्या उतरा मुखांत्र दैवीक जिवितांत वांटेले जावंक आनी हेरांच्या सेवेक आमकांच संपूर्ण समर्पवंक तुजे कृपेन बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एक घडीवर सर आमची खासगी सभा मौनपणी जेजूच्या पांयतळा आमी दवरया. उडासा कडेन आमच्या कुटुंबाच्या हर एका संद्यांक भाव भयणीक आमची सर ते सभा वैयक्तीक ते सभा आमच्या मोतीर आसली, आमच्या काळजांत आसली, सगळे आमी भेटून दिवया. सर्गीचे बापा, आमी उसारलेली उसारणांतली सर आमची मागणी दे तूं मानून घे. तुजी खुशी वयतर आमकां ती फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. बापा हाडून आयल्या तुझ्या पायांतळी नितळ जावच्या आशे आमची काळजां मेळ्ळी. जे मागता तुझे लागीं पातकी निर्भागी. घे मागता तुझे लागीं पातकी निर्भागी. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजे आनी तुमचें बलिदान सर देवपाक मानतात तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदाबात सर्वेस्पर मानून घेवं. दयाळ बापा, जेजूच्या 40 दिसांच्या उपवासाचो उडास करून आमी प्राचीत काळाची दंडोण सुरू केल्या. जिणे बदलल्या या खऱ्या मनान आमी ती तुका आतां समर्पिता शेवटपर्यंत ती सांबाळून आनी अशें नवी रचना कशी पास्कांची पर्याप संभ्रमूंक आमचे कुडीक
आणि आत्म्या गटाय ती क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजा उबारूया. आमीन ती सोबेस्परा थंय बुपारताव. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वसूया. पय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदरा आणि शासनाच्या देवा सर्व कळी आणि सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक पावो. ओ काही दोन्ही तिसो आणि आमच्या पैद्यासो. आमच्या कुडे कमी दंडवणीतना अवगुणाचे तूं बळ मोडताय. आमची मनावून सुबारताय वेगळे सुगुण वाडयताय. आणि क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं शासनाचे ये नाम आमकां दिताय. त्यास येदुदेशी देवदूत आणि सर्गींचो सगळो दळबा तुझी तर महिमा वाखणता. तांचे संगती आमचे ताळे मेळोन आम्ही तुझी स्तुती गायता. Pobir, दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. गुण सर्गी तुका जय, गुण सर्गी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुझ्या पवित्रत्म्याक दडोवणी देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुंगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या दिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी कयात. ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पूची. तेच परी जेवण जातस ताणें कालस घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात नंतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कालस नव्या आनी सस्नीक कराराचें रगत. पातकाचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारावतले. ही म्हज्या उडासा करात. बावडतसो गुट परगटूया. जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला. जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी हो जिवीत सोबुंडो आनी सटवणेची काल तुका समर्पिता. हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां पोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतले आम्हा समेस्तांक पवित्रत्मे एकठांय कर म्हूण नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभे सोगडास कर. आणि लिओ आमच्या भाग्यवान बापा पिटर पाऊल आमच्या गोवळी बापा आणि सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो सुदारून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवंकवार मरिये देवाचे माये संगाती भगेवन सुजेतीचो पती भगवान धर्मदूत आदी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी.
तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू ताय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर पोदवेदारी बापा सरवंदर आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमेन. आमच्या सोडोंदराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेली प्रार्थना दीर्घ घेवन सांगता आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, हांव तुझे तुझे राज राज आमकां आमकां येवं, येवं, तुझी तुझी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पदकां बोगोस, आनी आमकां तळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां सदांच निवारी दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवच्यान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाई. कित्याक राजभटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मथांग मळय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पयसवेच्या पावर्ताचेर दिश्ट घालून तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिने कोटान सांबाळ तुमची येताय आनी रजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो, तुमचे सबाय आसो. माया मागसो गुर्त जावन एकामेका शांती दिया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फोव ना, पूण तुज्या उतरांनच म्हाका भलायकी मेळटली. काळीस मोठे लाले तुका मोजा मोगाळ देवा, नाभिषेव तुझे पगार म्हाका. मोजा कर्या जिबा, मोजा कर्या जिबा, काळीज मोजे लाले तुका. मोजा मोगाळ देवा, नाभिषेव तुझे पगार म्हाका. मोजा कर्या जिबा, मोजा कर्या जिबा. प्रार्थया. काकुळदारा देवा, आदाव बापाची पदकी भुरगीं आमी पळोवन तुज्या पुताच्या प्राजिता आनी कश्टा मरणा वरवीं ताचे बराबर आमी पदकाक मेल्या. ही दोन सतां वळखून हो प्राजीत काळ तुज्या कृपेन आमी सुरू केला आनी आज ह्या पवित्र जेवणांत वांटो घेतला. सर्गींच्या उंड्याच्या बळान जेजू दाखयलेली दंडवणेची प्रार्थची वाट धरून हे बरे आमच्या पदका वयर राज चलोवंक दिना जावंक बगार तुज्या पवित्र जाल्ली भुरगीं कशीं जिवंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बहुत उपकार पोरा मुजा परबोशान कित्याक तूं भोका कुळदार. नितळ जावन हांव लालेता तुज्या मैपासान, आतां कर म्हाका नितळ. गुळी तूं शेळ्यांक चरयताय, शेळी हांव म्हजो पोस करताय. तुजे तावन हांव पयस पावताना, पाटी हाड हिंडान दवरताय. अचल हांव सर्वेस्परा म्हज्या परबोशा कित्याक तूं
काकुळतार नितळ जावं घावलाले ता तुझ्या मैपासान आता कर म्हाका नितळ